हाय, देव बरो दिसती सगल्यांक. देवान तुमचेर, तुमच्या वावर धंद्याचेर, तुमच्या फामिलीचेर, घरदाराचेर, भुरग्या बाळाचेर, तुमच्या वावराचेर साबार बेसवां घालूंक मागता. केरीत भशेन आमी काडलेले व्हिडियोज तुमी लायक करतात, एकामेकाक शेअर करतात. हो उपकार सदांच आमच्या काळजान उरतलो. तुमकांच लागून आमी आखो संवसार भोंवतात, जावं गल्फ, जावं कॅनडा, अमेरिका, लंडन, स्कॉटलंड, सगल्याक. सद्याक आमी कॉमेडी रिचर्डाचो तियात्र घेवन स्कॉटलंड आयिल्ले आसात. आयज 31 तारीख ऑगस्टाची आनी आयज रातच्या 8:30 वरांचेर ह्या स्कॉटलंड गांवांत तुमकां पळोवंक मेळटा कॉमेडीन रिचर्ड हाचो एक बरो, बऱ्यांतलो बरो, बरी स्टोरी आसलेलो, बरें संगीत, बरी कांतरां, बरी कॉमेडी घालून इल्लो तियात्र. तियात्राचें नांव मायचें करून गटोन सासूमायक खावयता मटन. हो तियात्र आयज सांजेच्या म्हणजे रातच्या 8:30 वरांचेर स्कॉटलंड गांवांत तुमकां पळोवंक मेळटा. ह्या गांवांत सद्याक आमी स्कॉटलंड आसात. रातच्या 8:30 वरांचेर स्कॉटलंड वावुरतल्या सगल्या भाव भयणांक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा, कारण तुमी बरो येवकार, बरो मोगमय पास आमकां दाखयलो हाचे खातीर. तेच परी हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचो डायरेक्टर कॉमेडियन रिचर्ड आनी ताचो ऑर्गनायझर बाब जो वालेन. तुमकां लागून आमी स्कॉटलंड गांवांत पावले आनी आमी एक गॅरंटी दिता, एक बऱ्यांतलो बरो तियात्र आयज आमी तुमच्या फुड्यान दवरतले. हांव लॉरी ट्रवासो केरीच भाशेन जो वालेन आनी कॉमेडियन रिचर्ड हांच्या नांवान तुमकां सगल्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमची वाट पळोवन रावता. मोग आसूं.